काणकोण वाठारांतले लोक त्रस्त मोलॅसिस जे उघड्यार रिलीज करपाक सुरवात केले हे ग्राउंड वॉटर पोल्यूट करतले तसेच लोकांच्या भलायकीच्या बाबतीत पर्यावरणाच्या बाबतीत चिंता निर्माण करता। मात हे सगळे थांबून ताची रितसर विल्हेवाट लावची म्हूण लोकांची मागणी आशिल्ली। मात अजून हाचेर कांयच एक्शन जाल्ली ना म्हूण लोकांनी खंत उक्तायला। पळोवया पुराय बातमी। श्रीस्थळ काणकोण गोवा एक सोऱ्याची फॅक्टरी हांगा चलताली आनी ताजी टाकी जे भितर मोलेसीस आसा तें कुसून घाणी पडलां आनीक ही टँक आसा ही बँड जाल्या आनी ताका लागून जातले बेगीन मोलेसीस आसा तें काडचें म्हण एका कंपनीक टेंडर दिलें। तो टेंडर घेवन वोगी बसला। ह्या गडबडीक ताणें केलें कितें, हांगा बरीं बरीं झाडां रूख आशिल्ले ते मारले आनी JCP घालून हांगा सगळें डीप खणलां आनी तें मोलायसीस आशिल्लें तें एका व्हडले हिरेशी रावंड खणून काडलां आनी तातूंत तें सोडिल्ल्या कारणान हें आतां जमनीन वचपाक लागलां आनी हें जमनीन वचून सायडीचीं झाडां मेल्यात। हें पळय जमनीन जिरपाक लागलां। रोखडेंच काडटो म्हणलें आमदार आयलो, हाय लेवल मिटींग घेता आनी सगळे जाग्यार घालता म्हणलें, पूण कांयच घालना आनी हें सगळें पळय दाट जावन पडलां आनी आतां हें इल्लें इल्लें जमनीन जीन पावसा वेळार लोकांल्या बांयक वचून ह्या लोकांक कातीचो रोग जावपाक शकता आनी हे लोक मरपाक शकतात अशें आतां लोक उलयतात। हें ज्या जाग्यार सोडलां ही सगळीं झाडां मेल्यात आनी सगळी विलेवाट लागूं लागल्या। हें आतां काणकोण एक सुंदरशें आशिल्लें पूण आतां हें सुंदर उरचें कठीण आनी हे पळय हांगा आतां जिवूय पडल्यात आनी फाल्यां आंगार जीव येवन बसतात। टाकयेंतलें मोलायसीस काडलां आनी हे पळय हांगा डंप केलां आनीक हांगा डंप केल्या आनी पळय हांगाय बी दुर्गंधी पसरल्यात। 3 टँकी आसात, 1 2 थंय 3 आनी हे पळय हे कॅमिकल कशें दाट जावन पडलां, वास मारता आनी सगळे मूस भरल्यात। हे पळय पायपलायन तांणी करून तें डंप केलां आनी हांगा हाडून सोडलां। ही पळय ही पायपलायन तुमी पळोवपाक शकतात। आतां जालां कशें फक्त पत्रव्यवहार करपाचो एका आतां काल तुमी पळयलां आरपोरा क्लब चालू जाले म्हणटकीर हातूंत खंय तरी हांव आतां भ्रश्टाचार म्हणूं काय कितें म्हणूं कळना। कित्याक आतां क्लब बंद म्हणलें लायसन्सीस ना हें ना तें ना म्हणून सांगता आतां क्लब चालू जाले। आतां हें आमकां सांगलें काडटा रोखडें हें करून माती जाल्यार मातशी मुद्दम पळय परत ही माती जी आसा पळय मातयेचो जालो गोबर हो पळय हे पळय हेजेर सगळे एनवायरमेंटाचेर कसो दुश्परिणाम जातलो तो लोकल आमदारान चिंतपा जाय। बेजिकली जो आपूण लोकप्रतिनिधी म्हणटा लोकालो तो लोकां बद्दल चिंतना फक्त आपण्या खुर्ची आपणाले हें तें करता। पयर आमगे श्रीस्थळ पंचायतीन ताका दाखोवन दिला ZP इलेक्शनाक तेगे लेवल खंय आसा तो। कित्याक जो श्रीस्थळ लोकां जो सांबाळपाक शकना लोक आमी तसले मनशां दवरचेच ना म्हूण दाखोवन एक ZP इलेक्शनाक दिला आनी फुडें कितें जाता तें दिसतलें काय आनी पूण ताबडतोब हें काडपाचें कितें तरी करपाक जाय तेणी। पयर IDC चो फिल्ड मॅनेजर येवन म्हाका सांगून गेला 3 म्हयने टायम दी। हांव टायम दिवपी कोण न्ही पूण पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान जर नॉन हॅजार्डस म्हणून सर्टिफिकेट दिला तेणी फक्त येवन हांगा एक फसकागाडी मारून दाखोवची ही तांकां एक चॅलेंज पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक जे सांगता हें नॉन हॅजार्डस। आनी हे पळय आतां हे पळय एक आमी फातोरमान पडलो पळय म्हाज्या शर्टाचेर सुद्दां पळय हें पडलां आनी फाल्यां म्हणल्यार हो शर्ट पिड्यार जातलो। अशें करून हें सगळें आमगेलें एनवायरमेंट पिड्यार करपाक उठला हे। फाल्यां जमीन बंजर जाली विकपा म्हणटाले कोणी दिल्लीवाल्याक। तुका हे नाल्लांचेर कितें मेळटालें म्हणटाले दिल्लीवाले विका काबार करा म्हणटाले। होच आमगेलो न्याय। फाल्यां आमी आनी कितें आनी कांयच करपाक शकना आमगे सरकार। सरकार म्हणटा तुगेलो आयज कोणा खातीर चलता, सरकार कोणाचो? जर सरकार आमगे गोंयकाराचो जाल्यार गोंयकाराक कित्याक खंयच तर गेल्ले कडेन न्याय मेळना। आमी आतां हो न्यूज करपाक लागल्या कितले म्हाका दिसता गेल्ले आमी 6 म्हयने जाले सतत आतां आमी फॉलोअप करता। तेंक मॅनेजराक वोन मेळटा, आमच्या IDCन मेळटा, बाकीच्या तेंका ऑथॉरिटीक मेळटा, पूण खंय नाल्यार खंय तुगेलें कांयच तेतून येना। आतां तें कित्याक जायना? आतां हेंचेर FIR कित्याक जायना? तेमी आतां एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय केलो, गांवच्या लोकांक ही घाण येवपाक पडटा।
फाल्यां समज खंय कितें तुगेलें वयर सकयल जालें जाल्यार तो हें आसा जबाबदार आहा म्हणजे तेजेर तरून तरी कांय जायना म्हणजे हेजोर जे खंय तरी ही यंत्रण मेळोन तुगेली सगळी आमकां हितून त्रासान उडोवपाक सोदता दिसता. टॅक्स भरतात गोंयकार, वोट मारतात गोंयकार आनी राज्य करतात भायले लोक. तेन्ना तुमकां आतां 27 इलेक्शन येवपा आसा. ह्या इलेक्शनाक तुमी कितें तरी चेंजीस करून दाखयतले? ऑलरेडी सरकारा ह्या वाठारांतल्यान श्रीस्थळ भागांतल्यान एक डेमो मेळ्ळो आसा. आतां तो तुगेलो 2027 तें कळोन येतलें. कित्याक आमी हें म्हणटाय, आमी गेल्ले 6 म्हयने जाले तुगेलो जेन्ना न्यूज करता लोकांक जेन्ना भायर काडलो लोकां कडेन उलयले तेन्ना लोकांक सांगलें तेका डिमांड केलो, आमदारा कडेन केलो. आमदार आमकां लास्ट टायम येवन हिंगा सांगून गेलो की आपूण हाय लेवल मिटींग लायता CMA कडेन. पूण आयज तर म्हाका दिसता ते म्हणून गेल्या म्हयनो मायज जालो की हाय लेवल मिटींग ना कांय ना. पूण हो म्हाका दिसता तुगेलो आमदार रावता कोण हिंग मोडता गांव म्हणून. आतां तुमी सगळे हात हालयत आसात. पळोवपाक गेल्यार क्रिकेटीचो अंपायर दिसता, कोण वयर काडटा कोण सकयल काडटा, नो बॉल व्हायट बॉल दिता दिसता. कित्याक लागून तुमी हात हालयता हे? आतां आमी आयल्या कडेन पळयलें हांगा मूस आसा पळय, जितलें पॉप्युलेशन ना तेच्या डबलीन मूस जाल्ले आसा हांगा. काणकोणचें पॉप्युलेशन ना तितलें. आतां हे कुसली मॉलेसीस, आतां हे मूस वचून लोकांले जेवणां बसताले, भुरग्यांचेर बसताले. फाल्यां कसली महामारी तयार जातली म्हणून कळना हांगा. आतां हे मूस इतले आसा ते आतां मुसाचेर तरी कितें तरी बंदोबस्त करपाक येता परत IDCन जावं कोणा यंत्रणेन, तें ना. आतां कलियूग चलता आनी कलियुगान खुबशे लोकांक त्रास जातलो अशें म्हणटात. हे कलियुगान मूस आयले अशें दिसता तुमकां? मूस सोड 40 आसले ते आतां 50 जावपा म्हणून आयकलां आनीक तालुका जावन. तेच चड जातलेशें दिसता आमकां. आनीक वाडटलें. आतां खबर ना, आतां हांव पॉलिटिक्स चड उलयना, पूण मेन हे मूस आनी मेन आमगेले श्रीस्थळचे हो इशू सिरियसली घेवपा जाय. कित्याक हो एक तर हॅझार्डस हे कॅमिकल भायर ओपन दवरला. एक तर हांगा उजो पेटपाक शकता. सेकंडली हे मुसां लागून आतां परत आनीक नवी दुयेंस कितें तयार जातलें काय म्हणून आमकां दुबाव आसा. पयलीं म्हणटाले गरिबी हटाव म्हूण, आनी आतां गरिबांक हटाव अशी परिस्थिती जाल्या. काणकोण तालुक्याच्या श्रीस्थळ पंचायतच्या एरियेक एक सोऱ्याची फॅक्टरी चलताली. जोडलें आनी पोट भरतरीक हे व्हडली टँक आशिल्ली तातूंत मोलॅसीस आशिल्ले ते तशेंच सोडून गेले. काही तेंपान ती टँक आसा ती बँड जावपाक लागली आनी श्रीस्थळचे लोक भिले ही फुटली जाल्यार आमी मरतले म्हूण. आनी हें कॉन्ट्रॅक्ट मोलॅसीस काडपाचें कोणाक तरी दिलें. 1800 ट्रकाचे लोड व्हडले टँकर लोड आसा तो बंद व्हरचो पडटलो म्हूण हांगा आयडिया काडली की त्या टँकाक वालो ओपन केलो. व्हडली एक डीप अशी बोगदो खोडलो व्हडलो आनी तातूंतल्यान तें मोलॅसीस तातूंत सोडलां आनी इल्लें तें आतां भायर वचपाक लागिल्ल्यान श्रीस्थळचे लोक भिल्यात. हे पयलीं शेतान वतले, तातूंतल्यान विहिरीत वतले, तातूंतल्यान समुद्रान वतले आनी लोक रोग जावन मरतले. पूण आमच्या सिस्टमाक कांयच फरक पडना. फक्त इलेक्शना टायमार आश्वासनां दिलीं, निवड आयले की बरीं टेंडरां भायल्या लोकांक काडून दिले आनी भायले लोक आतां दादागिरी करपाक लागल्यात आनी तांकां काही पॉलिटिशियन सपोर्ट करपाक लागल्यात, काही ऑथॉरिटी सपोर्ट करपाक लागल्यात असो लोकांनी आरोप केला. आतां हे मोलॅसीस भरून व्हरपाचें सोडून थंयच्यान टाकयेंतल्यान एक व्हडलो फोड मारून थंय सोडलें, थंयच्यान डंप करून पळय हांगा सोडलां आनी आतां ह्या वासान भरपूर मोठ्या प्रमाणान मूस तयार जाल्यात. आमी म्हणटात एक मनीस हांतरुणाचेर पडलो की ताका मूस मारे आयले की हाजो टायम जालो रे म्हूण वचपाचो, कारण हाका मूस येवपाक लागले म्हूण. तशेंच श्रीस्थळ लोकांचो वचपाचो टायम आयलो काय कितें म्हूण लोकांक आतां भिती पडल्या आनी लोक सरकारा कडेन मागतात, स्पेशली मुख्यमंत्र्या कडेन, तुमचे कडेन काणकोणच्यान काही प्रतिनिधी हाय लेवल मिटींग घेवपाचे आशिल्ले ते तुमच्या म्हऱ्यांत पावले ना अशें दिसता. ताका लागून आमचे वाली आतां तुमीच आसात, मुख्यमंत्री आसात, तुमी बरे ड्रेसींग मुख्यमंत्री अशें म्हूण आतां लोक उलयतात. ताका लागून प्लीज एक पाटी काणकोणाक भेट दियात आनी आमचो प्रॉब्लम सॉल्व करात. तुमी खुद्द डॉक्टर आशिल्ल्या कारणान तुमी जर आमकां फाल्यां सांगलें हे मोलॅसीसाक लागून कांयच प्रॉब्लम ना, कोणाक रोग जावपा ना, कोण मरपा ना, भिवपाची गरज ना अशी जर तुमी सांगत जाल्यार श्रीस्थळच्या लोकांक खंय तरी राहत मेळटली अशें आतां श्रीस्थळचे लोक उलयतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.